आज गोंयांत खंयचोय दोतोर चेकअप करून आपल्या पेशंटाक किंवा कोणूय एडवोकेट पुलिसांची चार्जशीट कोर्टान धाडल्या तेजी स्टडी करून आपल्या क्लायंटाक जर सांगीत तुका भिवपाची कांयच गरज ना तर तो पेशंट आनी क्लायंट आनीक भिवंक लागता की हो दोतोर आनी एडवोकेट सारखे सांगिना कांय भिवपाची गरज ना म्हटल्यार आमकां खरोच भंय आसा अशें तांकां दिसूंक लागता. सकाळीच एक मनीस म्हाजे कडेन आयलो, म्हाका म्हणलो दोतोर 500 रुपयाच्यो काउंटरफीट म्हणजे फेक बनावट नोटी बाजारात मेळपाक लागल्या. आता आमच्या गळ्यान जर कोणी ती नोट घातली, एक्सचेंजीन आमच्या ताब्यान ती नोट आयली आणि जेन्ना पैसे डिपॉझिट करून बँकेन वयतले तेन्ना ती नोट समजा त्या बंडलान गेली डिपॉझिट करपाच्या तर आमचेर बेश्टीच पुलिशेन केस जातली. हांवें म्हटलें तशें जावं शकना. एक तर तुमी नोट ती छापूंक ना, दुसरें म्हटल्यार कॉमन मनीस आमच्या कडेन कितें इन्स्ट्रुमेंट ना जेच्या वरवीं आमी जाणून घेवं शकता की ही नोट खरी गाय काउंटरफीट फकाणाची फेक, मागीर आमचेर केस जावन नजो. पण आनी खूब कडेन अशें जाल्लें की जेन्ना अश्यो काउंटरफीट नोट म्हणजे बोगस बनावट नोटी करन्सी नोट्स मार्केटान सर्क्युलेट जाल्यो आनी बँकेन पावल्यो, बँक मॅनेजर सोमते पुलिसांक कळयताले. म्हज्या बाबतीन एकदां तशें जालें. कोणी तरी क्लायंटान कितें कॅश दिल्ली, म्हजे एक ऑफिस असिस्टंट चली आशिल्ली, तेच्या कडेन हांवें 5,000 रुपया दिले आनी ताका सांगलें बँकेन वचून तूं ते डिपॉझिट कर. आनी हांव कोर्टान गेलो सकाळचो, हांव दनपारचो येयलो तरी हें ऑफिसान येवंक नाशिल्लें. हांवें फोन केलो तेन्ना म्हाका ताणें सांगलें आपल्याक हांगा बँक मॅनेजरान बसोवन दवरला. हांवें म्हटलें कित्याक बसोवन दवरला? तुवें म्हणगलें जे डिपॉझिट करपाक पयशे दिल्ले तितून एक हजाराची नोट, त्या वेळार 1,000ची नोट आशिल्ली ती काउंटरफीट म्हणजे बोगस मेळ्ळ्या आनी मॅनेजरान सांगलां आतां आपूण तुका काडटा आनी पुलिशे कडेन दिता. हांवें म्हटलें म्हाका मॅनेजरा कडेन उलोवंक दी. मॅनेजरान म्हाका फोन केलो, हिंदी उलयतालो. अजून गोंयांत सुद्दां आमी पळयत जाल्यार चडशा बँकांनी, नॅशनलायज बँकांनी हिंदी उलोवपीच आसा, कोंकणी मराठी कोणाक समजना. म्हाका तो मॅनेजर म्हणगलो तुमी जे नोटी धाडलेल्यो तितून पळय एक काउंटरफीट नोट मेळ्ळ्या, आतां आमकां पुलिशेन कळोवंक जाय आनी तुमचेर एक्शन जातली, तुमकां त्रास जातले, तुमकां आतां कोर्टान फावटी मारच्यो पडटल्यो. हांवें म्हटलें म्हाका कोर्टान फावटी मारच्यो पडटल्यो? तू याद एक तेरी औकात मैं दिखाता हूं तुझे. हांव एडवोकेट, हांव सदांच कोर्टान येता वयता, तुका कोर्टान फावटी मारच्यो पडटल्यो. तूं आज हांगा आसाय गोंयांत, फाल्यां तूं हरियाणा दिल्ली ट्रान्सफर जातलो, तुका 10 फावटी हांव मारूंक लायतलो कोर्टान. काउंटरफीट नोट म्हटलें कितें हांवें छापल्या ती गाय? म्हाका खबर आशिल्ली ती काउंटरफीट म्हणून. तूं पुलिशेन कंप्लेंट दिता आनी एका चलये मनशाक तुवें बसोवन दवरला, म्हाज्या अकाउंटार पयशे डिपॉझिट करूंक येयल्ले, तुवें म्हाजेर एक्शन घेवंक जाय आसली, तेका बसोवन दवरला. हांव तुजेर उलट रॉंगफूल रिस्टेन केली म्हणून कंप्लेन घालता. तर म्हाका म्हणलो आतां हांव कितें करूं? हांवें म्हटलें पळय हांव एक एडवोकेट म्हणून तुका सांगता, तूं एक मार्कर घे, पेन आनी तेजेर बरय नोटीर काउंटरफीट म्हणून, किंवा एक कातर घे आनी कुडको काड त्या नोटीचो आनी ती परत दी. प्रत्येक गजालीक तुवें पुलिशेक कळोवंकूच जाय अशें ना. एक लक्षात घ्या, जर तुमची 1-2 नोटी अश्यो बंडलांतल्यान तुमी डिपॉझिट करतना बँकेन पावल्यो तर तुमकां भिवपाची कांयच गरज ना. अनलेस एक 10,000चे बंडल आनी सगळ्योच काउंटरफीट नोट मेळ्ळ्यो तर मुजरत बँकेन पुलिशेक कळोवंक जाय. नाल्यार मॅनेजरांनी वा बँक ऑफिसरांनी पुलिशेक कळोवपाची गरज ना. ती नोट तर डिस्ट्रॉय करूं येता, कातरून उडोवं येता, अर्दी करूं येता, काउंटरफीट म्हणून बरोवं येता आनी आपल्या क्लायंटाक त्रास दिनासतना परत धाडूं येता. अशें जर जालें ना, दिसाक 10-12 केसी पुलिशेन वतल्यो आनी जे बाबडे मनीस आसा जेंका त्या नोटीचे खरी फकाणे कांयच कळना तांकां बेश्ट्यो पुलिशेन फावटी मारच्यो पडटल्यो आनी आमच्या सुशेगाद पुलिसाकूय त्रास जातलो. खरें न्ही? तुमकां कितें दिसता?